सीएमान एक स्टेटमेंट दिला गट दिसा की कोणा जर घराचें पार्टिशन करून घेवपा जाय जाल्यार पंचायतीन तांकां 15 दिसांनी करून दिवंक जाय. ही बरी गजाल की ना? पळय, हांव सगळ्यान पयलीं तांकां देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक, की देव बरें करूंक म्हणटा कारण आसा ताका की तेंच्यांनी जो निर्णय दिलो पळय 15 दिसां भितर विभाजन करपाक जाय घराची. कित्याक न्ही, डॉमेस्टीक वायलन्साच्या भितर न्ही जायत्यो केशी आमचे कडेन येता आनी आमी कितल्या फावटी तरी सांगता की सरकारान हेजेर लक्ष घालपाक जाय म्हणून. बरें दिसलें की सीएमान तें सांगलें आनी पयलें तुमी आदींच फाटल्या दिसांनी तेंच्यांनी सांगलेलें 3 दिसां भितर परमिशन घर बी रिपेर करता जाल्यार तेंय दिवपाचें तेंच्यांनी. आतां 15 दिसां भितर तेणें सांगलें की कोणाची जर कितें आसता न्ही, केन्ना घोव जर मेलो जाल्यार न्ही तो देर आसा तो सतयता, ताका लायटीचें कनेक्शन दिवंक सोदिना, तिका नळाचें कनेक्शन दिवंक सोदिना आनी तेंचे मागीर पंचायतीन सरपंच कितें म्हणटा, ना तुजो देर आसा तो दिवंक सोदिना मगो, तुजी सासूमाय आहा ती दिवंक सोदिना मगो, अशें करून न्ही ते विधवेक बाबडेक त्रास करता आनी तिका मागीर कोर्टान वचचें पडटा, थंय 5-6 वर्सां काडचें पडटा. पण हो सीएमान जो निर्णय घेतलो हो इलेक्शना पुरता आसनासतना कंटिन्यू दवरपाची गरज आसा. आतां 27 इलेक्शन आसा म्हणून तेणें जर केला जाल्यार तें बरोबर न्ही. तेणें हो निर्णय घेतलो तो सामको म्हाका लायक जालो, कारण आमचे कडेन केशी येता. एखादो घोव मेल्या उपरांत त्या बायलेक कितले त्रास जाता, तेज्या भुरग्यांक थंय भोंवपाक दिनात जावं तांकां सारकें रावंक मेळना, भाडकार आसा तो सतयता आनी सरपंच आसा पंच आसा तो दादागिरी करता, ना तुमचे ते फॅमिली मॅटर म्हणटा आनी अशें करून ते आसा. आज सीएमान सांगल्या उपरांत हांकां खरें म्हणून जालें न्ही, आतां प्रत्येकाक हें धाडपाक जाय, सर्कुलर धाडपाक जाय की तुमी अशें अशें काम करपाक जाय म्हणून. 15 दिसां भितर जर बायल एखादी आपल्याक लायन सेपरेट जाय म्हणून मागता तिका दिवपाक जाय, नळाचें कनेक्शन मागता दिवपाक जाय, हावस टॅक्स ते सर्कुलराच्या भितर जर काडून प्रत्येक पंचायतीन धाडलें जाल्यार करूंक जाय. आनी पंचायतीन मिनिस्टर आसा पळय ताकाय सांगूंक जाय थंय चोचडेपणां करनाका म्हणून. कित्याक तो थंयसर सांगोन खंय तरी ना मिनिस्टराचो कॉल येयलो करूं नाका म्हणून सांगला, हें करूं नाका, तुमची घरटी झगडी तुमचे कोटा असले करिनासतना तें काम करपाक जाय. तुजो निर्णय बरो आसा, लोकांक लायक आसा, आमी पळयतात आनी हें अशेंच कंटिन्यू दवरपाक जाय. हें इलेक्शना पुरता आसूंक जायना.